एवरीवन, वेलकम बॅक टू द चॅनल. हांव समजता सगळीं बरें आसतलीं म्हण. आतां ब्रेकफास्ट करता आनी ब्रेकफास्टाक चपाटे आहाय आनी सरपाटेल आहा. सरपाटेल हांवें काल केल्लें आनी हो तितलें मातशें बरें लागत न्हू, सो आज एन्जॉय करया म्हणे. काली खायलो आमी सरपाटे जेवणाक बी खायल्ले. आज आनी बरें लागतलें आनी हांव ही रेसिपी तुमकां हांव शेअर करतना. आतां हांव सद्या पयलीं हांव एन्जॉय करता म्हगे ब्रेकफास्ट आनी हांव मागीर मेळटा. ओके. ब्रिंजॉल फ्राय केलो बरी लागताय न्हू, सो आज हांव हिंग करया म्हणें ब्रिंजॉला. बाजरान सो हांवें 2 ब्रिंजॉल हाडलीं. सो आतां हांव ती ब्रिंजॉल पयलीं वॉश केलें आनी हांव तेंक स्लायस मारतलें. आनी एक हांव बोल घेयला, तितून उदक घाल, मीठ घाल आनी ती हांव ब्रिंजॉल स्लायस मारलो हाय न्हू, ती हांव ती फुगोवंक घातलें कित्याक बरें मीठ लागोंक जाय न्हू तेका ब्रिंजॉलाक. हिंगा एक तांत घेयला आनी एक ब्रिंजॉल काडटलें आनी हे तांत हांव डीप करतलें आनी मागीर हांव फ्राय करूंक घातलें. आयज हांव न्हू होम मेड बिरयाणी मसालो करता आनी हांव कितको करता दाखयता. पयलीं न्हू हांव होल घातालें, कालाफुरान तिकी बी घातालें. कितें जातालें, भुरग्यांक तोंडां पडलें म्हणटरी मागीर ती खावपाकूच स्टार्ट करतालें कित्याक कालाफूर बी तोंडां पडटाय न्हू, मागीर ती हें करतालें बेजार जातालें. सो मागीर हांवें पावडर करपा हें केलें आनी हांव म्हगेलो तिसरे पाटी म्हळ्यार वास बरो येता, तुमी ट्राय केल्यार जालें. थोडो बॅच कोरून चोया जाय जाल्यार, ओके. फोर्स कोना तुमकां. हो 3 म्हयने पसून येता. तूं कोत ते प्रमाणे तूं बिरयाणी चोड कोता, तुका लायक आहा जाल्यार ते प्रमाणे तुगे मसालो रोखडो काबार जातलो. आनी हो मुगे आतां 3 म्हयने होणें येयला. सो आनी हांव केन्ना कोता अशें करून डेली इश करूं वचना. सो आतां हांव तुमकां दाखयता हांव कितको कोत्तो. आनी हांव न्हू गरम मसाला मारगांवचो घेता. हांव केन्ना गेल जाल्यार दाखयतलें हांव हूंय घेता. तोय म्हाका लायक जाता तेंगे गरम मसाला, ती होम मेडू कोताय. सो आतां हांव तुमकां शेअर कोता ही बिरयाणी मसालो हांव कितको कोत्तो. हिंगा आतां बिरयाणी मसालो करपा आतां कोरिएंडर सीड घेता 20 ग्रॅम. हिंगा क्युमन सीड घेता 24 ग्रॅम. फिनेल सीड घेता 13 ग्रॅम.
9 ग्रॅम क्लव्स घेयले, 15 ग्रॅम ग्रीन कार्डमन घेता, 20 ग्रॅम सिनेमन स्टिक घेता, 5 ग्रॅम बे लिव्स घेयले, 20 ग्रॅम होल ब्लॅक पेपर, 12 ग्रॅम ब्लॅक कार्डमन, 5 ग्रॅम नटमेग, 5 ग्राम स्टार एनीस विदाउट सीड. सीड काडपाच्यो, सीड घायल जाल्यार मागीर ते कोडू मातो न्हू. हिंगा हांव 10 ग्राम मेज घेयला, जावित्री. हिंगा हांवें सगलो होल स्पायस काडलो, तो मातशें हांव रोस्ट कोता, म्हळ्यार बर्न करपा जायना. सो रोस्ट मातशें लायटली रोस्ट कोतोलें, मातशें स्मेल येवन दी. आतां बिर्याणी मसाल्यान भाजील तन बरो वास येयला, तेका लागून हांवें आतां गॅस बंद कोता आनी हांव थंड जावपा दोता. थंड जाल म्हणटरी हांव ग्रायंड करूंक घातलें. टू टेबल स्पून कश्मीरी चिली पावडर घाता, 2 टेबल स्पून नॉर्मल चिली पावडर, 2 टेबल स्पून टर्मरीक पावडर घाता, 1/2 टेबल स्पून हांव सॉल्ट घाता. आतां हांवें पावडर करून घेयला जावं पावडर घायला न्हू, सो आतां सगलो मिक्स करून घेता. आतां मिक्स करून जालो. हिंगा हांवें ग्लासा जार घेयला, सो एअर टायट कंटेनर हो, आनी सगलो पावडर न्हू आतां हांव हितून घालून दोतोलें. हो बिर्याणी मसालो रेडी जालो. आतां इस्लासां येवपा जाल न्हू, सो आतां हांव तांकां स्नॅक्स हांव रेडी कोतां, लंच. सो तांकां हांव जेवण बी दिवपा वचना, कित्याक ती लेट येताय ताका लागून. आनी हांवें न्हू एक फीश रोल केलो हांवें, सो हांव ही रेसिपी हांव तुमकां शेअर कोतोलें बेगीनूच. ऑरेंज क्रम्स तरी लायलो न्हू जाल्यार क्रिस्पी जाता आनी दुसऱ्या दिसा पसून क्रिस्पीनस वता. आनी होम मेड ब्रेड क्रम्स लायलो न्हू, ते कितें जाता क्रिस्पी वता त्या दिसा, दुसऱ्या दिसा तुका क्रिस्पीनस ना, म्हणजे सॉफ्टीश जाताय. आनी हाता न्हू एक फीश रोल बरो लागताय आनी जाय दिसताय. आयज हांवें बिर्याणी मसाल केलो न्हू, आनी तो 3 मंथ पसून कांय जावपा वचना. आनी एक कंट्री म्हळ्यार कांय जायना. आमगे व्हिडिओ केश लागलो तो सांगल्यार जालो. आनी नेक्स्ट व्हिडिओ हांव बेगीन मेळटोलें. आनी काळजांतान मोग आसूं. कीप स्मायलींग ऑलवेज, मेक अ वंडरफूल मेमरी.